जे गोंयकारांक आमच्या टॅक्सीकारांक आनी आमी आमच्या स्टेक होल्डरांक सांबाळून घेवपाक असली एक गायडलायन जावपाक जाय। ही न्ही की आमी ओला हाडटले आमी उबर हाडटले ना तुमी एपाक जॉयन जा, एपाक जॉयन जाता जाल्यार मिटर कट करतलो, मिटर तुमकां घालचो पडचो ना, मिटर ना घालचो पडटलो सांगपी हो कोण? टॅक्सी एग्रिगेटर गायडलायन्स ड्राफ्टाच्या विरोधात ऑल गोवा ट्युरिस्ट टॅक्सी ऑपरेटरांनी आमदार संकल्प आमोणकर हांची भेट घेतली। त्या गायडलायन्साक विरोध करपाक आमदारान तांकां सपोर्ट करचो म्हूण टॅक्सीकारांची मागणी आशिल्ली। मजगतीं आमदारान आपूण तांकां सपोर्ट करतलो म्हूण सांगला। त्याच प्रमाण कोस्टल बेल्ट वाठारांतल्या आमदारां वांगडा मेळून मुखेलमंत्र्यांकडेन बसका जातली अशी म्हायती मुखार येता। तर ही एग्रिगेटर पॉलिसी सरकार स्क्रॅप करतलो अशी आस्त सगळ्या टॅक्सीकारांनी बाळगिल्या। आयज आमी आमच्या आमदारा कडेन येयल्ले कित्याक आमच्या हांगासर कोस्टल बेल्टांसून मुरगांवचो राजा हो आमचो हांगासर ट्युरिस्ट टॅक्सी ट्युरिस्ट क्रुजाचेर चलयता। सो आमी सगळे जाण ताका मेळपा येयल्ले म्हणजे कितें आतां त्यो ड्राफ्ट गायडलायन्स आसा त्यो सगळ्यो स्क्रॅप करपा जाय म्हणून आनी ह्यो आमकां नाका। हो जो प्लॅटफॉर्म आसा कमिशन बेज तो आमकां नाका म्हणून आयज आमी आमच्या स्थानीक आमदारा कडेन येयल्ले। तशेंच आमचे ऑल गोवाचे सगळे जाण येयल्ले, पदाधिकारी आहा जे ते सगळे जाण येयल्ले आनी ताका सगळें कन्विन्स करून सांगलां की ह्यो सगळ्यो गायडलायन्स आहा त्यो पयलीं स्क्रॅप जावपाच्यो आनी मागीर कितें आहा तें फुडलें उलोवपाक बसपाक आमी रेडी आहा। बाईक व्हडलें सांगपाची गरज ना, कित्याक तो आमच्या वांगडा आयजूच न्हू, इनफॅक्ट MLA जावच्या पयलीं आमच्या वांगडा म्हाका याद जाता ISLाक जेन्ना भायल्यो गाडी हाडलेल्यो तेन्ना सगळ्यान पयलीं आवाज करपी संकल्प भाई, कित्याक आमी तेन्ना तेज्या वांगडा काम केल्लें आसा आनी तेणें तेन्ना झगडोन त्यो गाडयो गोंयच्यो चलयल्यो। सो आमकां विश्वास आसा भाई आमकां केन्नाच सोडचो ना, कित्याक ताका आमी सदांच पयलो तो फ्रंट फुटार रावन आमकां सपोर्ट केल्लो। फक्त आमी ताका आयज सांगपाक येयलो एज जाल्यार हेजो इफेक्ट कितें जातलो आनी तो एग्री जाल्लो आनी ताका आमी इन डिटेल सांगलेलें आसा की इम्प्लिमेंट जाल्यार कितें जातलें गोंयांत। मॅक्स टू मॅक्स तुका सांगता एक 50,000 टॅक्सीकार जे हे आसा पळय ते भायर वतले, कित्याक हो सेल्फ एम्प्लॉईजो बिझनस आसा, हो टॅक्सीचो एकूच बिझनस आसा, हो गोंयकारा कडेन उरला आनी हो गोंयकारा कडेच उरपाक जाय। हे खंय तरी गजाली घेवन आमी फुडें चल्ल्या आनी ह्या गजालीचेर आमी आमदारांक मेळप चालू आसा। तशेंच आमी संकल्प आमोणकर आमदार सर तेजे कडेन आयिल्ले आनी ताणें आमकां रिस्पॉन्सूय बरो दिला आनी हेच्या पयलीं आमच्या वांगडा आसलो आनी ह्यान फुडें आसतलो अशें हांव आशा बाळगिता। बट जी गायडलायन गोंयकारांक इफेक्ट करता, जे आमचे ट्युरिस्टाचे हे आसा पळय डेस्टिनेशन टू डेस्टिनेशन रेटी आसा कितें आसा आमी म्हणटा आमकां ट्रान्सपरन्सी जाय, कोण डिनाय करता जाय, पण जी ट्रान्सपरन्सी आमकां जाय आमी एडॉप्ट करूं शकता ती ट्रान्सपरन्सी आमकां जाय आनी त्या ट्रान्सपरन्सीचेर आमी उलोवपाक आमी भासाभास करपाक आमी गोवोरमेंटा कडेन रेडी आसा। आमी पयलीं हें सांगिल्लें तशेंच सरा कडेन आमी तेंच उलयलें जी आसचें जाल्यार कितें आसचें, जे गोंयकारांक आमच्या टॅक्सीकारांक आनी आमी आमच्या स्टेक होल्डरांक सांबाळून घेवपाक असली एक गायडलायन जावपाक जाय। ही न्ही की आमी ओला हाडटले आमी उबर हाडटले ना तुमी एपाक जॉयन जा, एपाक जॉयन जाता जाल्यार मिटर कट करतलो, मिटर तुमकां घालचो पडचो ना, मिटर ना घालचो पडटलो सांगपी हो कोण? ही खंय तरी आयज गोवोरमेंटान आमकां आन्सर जाता। हांव चड उलयना, हांव टॅक्सी वाजयच्या वतीन इतलेंच उलयता की आमदार जो संकल्प आमोणकर सर आसा ताणें आमकां आयज रिप्लाय बरो दिला आनी म्हाका आशा आसा की आमच्या वाटेन रावून आनी येता त्या एसेंब्लीनूय जर हे कितें जातलें जाल्यार आमच्या वाटेन रावून ताणें आमचो आवाज हो ह्या एसेंब्लीन पावपाक जाय। ह्या गजाली खातीर खंय तरी टॅक्सीकार दुखावल्या म्हणून आज आमी ताचे कडेन आयिल्ले। सो तांणी जे उतार दिला ते उतार तो पाळटलो हीच आशा बाळगिता। आनी आयज आमचे टॅक्सीकार भाव सगळे खंय तरी अपसेट आसा, एक आमचे रागार आसा हांव म्हणूंक शकता। कित्याक आयज तेंची जी बॉडी लँग्वेज हांव पळयता जे प्रमाणे ते उलयता खंय तरी म्हाका वायट दिसता, कित्याक हे आमचेच भाव हे गोंयकार। कित्याक आयज हे बिझनस जे टॅक्सी बिझनस आसा हो एकूच बिझनस असो उरलेलो आसा तो गोंयकाराच्या हातीन आसा आनी जेन्ना हो एकूच बिझनस गोंयकाराच्या हातीन आसा आनी स्पेशली हो बिझनस आमच्या बहुजन समाजाच्या लोकांच्या हातीन आसा आनी जेन्ना हो बिझनस आसा आनी खंय तरी हो बिझनसाक खंय तरी इफेक्ट जावपाक लागलें ते आमच्या गोंयकारांक भावांक जातलें। हे लोक आयज एजूय जाल्लेली आसा, हांकां काय फुडें कसले गव्हर्मेंट जॉब या बाकीचे कांय मेळपाना। सो तेजे वांगडा जे तेंची फॅमिली आसा तेंचे वांगडी आसा तांकां आयज ते टॅक्सी चलोवनूच ते आपले फूल फॅमिलीक पोसता। आयज जेन्ना येदो व्हडलो संकट तेंचेर येयलेलो आसा जाल्यार खंय तरी म्हाकाय दिसता आमी तेंचे बरोबर रावपाची गरज आसा, तेंचो जो डिमांड आसा तो स्क्रॅप करचो म्हणून। सो हो आमचो ओपिनियन आसलो सुद्दां जाल्यार म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमच्या गव्हर्मेंटाचेर आनी स्पेशली आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर कितें योग्य डिसिजन जातलें म्हणून। कित्याक डॉक्टर प्रमोद सावंत जो आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आसा
तेका लोकांचे सेंटिमेंट खबर आसा कित्याक आयज ती सुद्दां तुमी लोकांचे पळयला खंयसरूय कितेंय विशय जालो जाल्यार तो खंय तरी इंटरफियर जावन तेजें सोल्युशन काडटा आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचेर कितें योग्य डिसिजन हे टॅक्सीकारांक मेळटलें कित्याक हे आमचे गोंयकार हेच्यान आमच्या गोंयकारांचेर अन्याय जावपाक दिवपा ना आनी ऑनरेबल चीफ म्हणजे म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचेर आनी हे जातलें तेच प्रमाणे आमची एक 7 जाणांची आमदारांची एक मिटिंगूय कॉल आउट करपाक CMांक आमी सांगलेलें आसा स्पेशली कोस्टल बेल्टाचेर तांकां इफेक्ट जाता टॅक्सीकार आमदार जे आसा ती आनी मिटींग हे 2-3 दिसां भितर जातली आनी थंयसरूय आमी CMाच्या फुड्यान जे आमचे प्रश्न जे तेंच्यांनी आमकां सांगलेले आसा ते आमी तेंचे मांडटले आनी म्हाका पूर्ण एक विश्वास दिवपाक सोदता कित्याक हे टॅक्सी बिजनस जर खंय इफेक्ट जालो आनी हे जालो जाल्यार हांव ना म्हणना तेजो एडवांटेज आसा बाकीचे सगळे आसा बट खंय तरी आमचे गोंयकार लोकांचे फ्युचर कितें सो हेज्या लागून खंय तरी आमकां दिसता की म्हाका CM हो योग्य डिसिजन घेतलो आनी जे तेंचो डिमांड आसा कितें ते स्क्रॅप करचे कितें आसा तें म्हाका दिसता त्या प्रमाणे ते योग्य डिसिजन जातलें